आज आमचे जिल्हा पंचायती 4th मिटींग जाली आमची तेन्ना आमचे थोडे प्रपोजल अजित लोलयेकर याने प्रपोजल झेडपींतल्यान प्रपोजल जे गव्हर्मेंटाक वता वचपाक जाय गव्हर्मेंटाक आनी ते कन्सिडर जावचे झेडपींतले प्रपोजल अशें म्हणून मांडले बाकीचे आमचे मोहन गांवकारांक एंटनी आमचो एंटनी वाज आसा तांकां कॉंग्रेच्युलेट केला त्या बरोबर आमचे जिल्हा पंचायतीक पावर्स मेळचे ह्या हातून मोहन गांवकर ताणें मांडलें आसा मागीर महिला शक्ती अभियानांतल्यान आमचे डॉक्टर गौरी शिरोडकर हांणी मांडले की महिला शक्ती अभियानांतल्यान आमकां कितलेशेच कॅम्प घेवपाक मेळटात ते कॅम्प बाकीच्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कॅम्प जावं ना बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक घेवचे हे विशय मांडले आसात त्याच बरोबर आमची जिल्हा पंचायतीक ह्या खेपेक साकून आमी एक नवीन हे स्टार्ट केला आमी एवरी डिपार्टमेंट जे आसा सिविल आमचे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जे आसा तेंचे कडल्यान स्किम्स ज्यो आसा त्यो स्कीम आमच्या लास्ट बेनिफिशरी पर्यंत पावच्यो त्या हातूंतल्यान आमी एक नाजाल्यार दोग जाण कोणी 20 स्पिकर आपयतात आनी तेंचे स्किम्स ज्यो आसा एक्सप्लेन करपाच्यो आनी आमचे जे झेडपी आसात तांकां समज स्किम्स इम्प्लिमेंट करपाक कितें डिफिकल्टी जाता नाजाल्यार कितें जर तर इशू जो तेमी आज अनुभवला ज्यो स्किम्स इम्प्लिमेंट करता आसतना त्यो तेंचे कडेन मांडून आमचे गव्हर्मेंटा कडेन मांडपाक मेळटलें आनी आमकां रिजोल्युशन घेवपाक मेळटलें ह्या उद्देशान आमी स्टार्ट केल्लें आसा आज फर्स्ट आमी वुमन एंड चायल्डाची डिपार्टमेंट आपयल्ले तेंचे आमचे गौरी परब आनी किंबर्ली फर्नांडीस हेमी दोगांनी आमकां बरे तरेन एक्सप्लेन केल्लें आसा आनी त्या हितूंतल्यान आमचे झेडपी मेंबर्स जे आसा आज स्वावलंबन स्किम्स जे आसा त्या हातूंतल्यान 20 जाण मेंबर आसचे ते कमी करून 15 मेंबर फ्लेक्सिबिलिटी आसची 10 ते 20 मेंबरां मदीं फ्लेक्सिबिलिटी आसची अशें म्हणून मांडलें मागीर आमची गृह आधार स्कीम जी आसा तितूंत जेन्ना आमी एक गृह आधार स्किमाची एक बेनिफिशरीक पयशे मेळटा आनी जेन्ना समज जर ती विडो जाली जाल्यार त्या टायमार एक बेनिफिशरी पयलींची स्कीम बंद जावन विडो तांकां एमावंट येवपाचो आसा ते मदीं जे गॅप पडटा ते गॅप खूब त्रास जाता म्हण आयज मेंबराक ते बी कळ्ळें आनी ते बी डिस्कशन जालें आनी आमी गव्हर्मेंटा कडेन ते रेजोल्युशन काडपाचें आसा की इमिजिएट जेन्ना गृह आधाराची स्कीम बंद जाता आनी ती विडो जाता तेन्ना तो पर्यंत तरी विडो पयशे जो पर्यंत येता तो पर्यंत तरी तांकां गृह आधाराचे पयशे कंटिन्यू आसचे ज्या तरेन तांकां म्हाका दिसता खंय त्रास जावचे ना बाकीचे आयज लायफ सर्टिफिकेट ज्यो आयज स्टार्ट जाल्ली आसा हाका देखीक त्यो म्हाका दिसता झेडपीन आमच्यो सायन जावन लायफ सर्टिफिकेट झेडपीक ऑथॉरिटी दिवची जी लायफ सर्टिफिकेट स्टार्ट हे दिवपाक गृह आधाराक दिवपाक अशें म्हणून आमच्या मेंबरांनी मांडलें आसा एक बरें आयज म्हाका दिसता आयज डिस्कशन जालें वुमन एंड चायल्डाच्यो ज्यो स्कीम आसा त्या हातूंतल्यान आनी 2-3 ज्यो आसा आमकां ज्यो फेस जाता लास्ट बेनिफिशरी पर्यंत पावपाक आनी आमी कितें करपाक शकता त्यो आज आमी मांडले आसा आनी ते फुडें थाराव घेतले आसा ते आमी गव्हर्मेंटा कडेन मांडटले आनी आमच्या CM डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन मांडून आनी बाकीच्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाच्या मिनिस्टरा कडेन मांडून आमचे सुटाव करून घेतले थँक्यू तर तुमकां पावर मेळपा आसता आतां इतलें कितलेशा तेंप जालां एजिटेशन करता जायती केली पयलीं जिल्ला मेळना तुमी केल्यार जाता अशें दिसता पावर मेळटा पूण आमी पावर आमकां मेळपाक जायो हें आमी सगळ्यांत मानताच कित्याक म्हाका दिसता आयज जिल्हा पंचायत म्हणटना आमी जो एमावंट आमकां येता गव्हर्मेंटा कडेन फंड्स येता तो फंड्स आमी एकदां सोंपलो देखीक ह्या ऑफिसांतल्यान व्हडलोसो कांय हें आसना आमी डायरेक्ट रिलेट लोकांक जायना जाता तो आमी ग्रावंडार आमचे पर्यंत जाता पूण ह्या ऑफिसांतल्यान जें कितें तांकां दिवपाक जाय आसत नाजाल्यार बाकीच्यो गोश्टी ज्यो जायना त्या हातूंतल्यान पावर दिवचे आयज हेच म्हणटा आसता झेडपीक लायफ सर्टिफिकेट सायन करपाक दिवचे बाकीच्यो गोश्टी दिवच्यो ह्यो पावर आमी मांडटा आनी RDAंतल्यान आमकां स्किम्साक मदीं आमकां हें करून दिवचें लिंक करून दिवचें अशें पावर आमकां दिवचें म्हण आमी मांडटले आनी म्हाका आशा आसा की आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत येणाऱ्या काळाक आमकां ते पावर दितले खूब वर्सां ही मागणी चालूच आसा तुमची पार्टी लेवल बी कितें उलोवप जालो BJP गव्हर्मेंट फाटली 15 वर्सां आसा मागणी सगळे म्हणटा फाटली तुमची पॅनल तुमचेच आशिल्लें झेडपी BJPचे आतांय दोनी BJPचे आसा हांगा झेडपी पूण अजून ही मागणी फुलफील जायना आनी तुमची पार्टी लेवल बी कितें डिस्कशन जालें ह्या बद्दल ती डिस्कशन तशी बारीक जाल्ली आसा लास्ट टायम आमच्या CMान सुद्दां सांगलें जे एग्रीकल्चर आमी कम्युनिटी फार्मिंगाचे त्या हातूंत आमकां इम्प्लिमेंट आमच्या कडल्यान जावचें झेडपी कडल्यान जावचें ह्या हातूंतल्यान आनी RDAचें आमकां दोनूय डिपार्टमेंट जे आसा ते लिंक करचे करतले अशें म्हणून आमच्या ऑनरेबल CMान सांगलें आसा
तो ठराव आमी परत फुडें व्हरतले आनी ती मागणी आमी करतले. दोन गोश्टी सुद्दां आमकां जर तर मेळत आनी बाकीच्यो गोश्टी जायत जाल्यार म्हाका दिसता थोडेशे पावर दिवपाक स्टार्ट जातले आनी आमकां आशा आसा की येणाऱ्या काळाक आमकां ते पावर मेळटले. एसटी फंडाचो कितें विशय एसटी फंडाचे जे आमी एसटी फंड आमकां फंड्स येताले मोडपाक ते आमी कामां करताले एसटी फंडांतल्यान. लास्ट टायम म्हणल्यार आमकां तेका एप्रुवल लागनासलें आमचे झडपी ऑफिसांतल्यानच सगळें एप्रुवल जातालें. ह्या खेपे ट्रायबल डिपार्टमेंटान एक सर्क्युलर काडलो आसा की एसटी फंड जे इम्प्लिमेंट जाता तेजे प्रपोजल जे आसा ते पयलीं प्री एप्रुवल घेवचे एसटी ट्रायबल डिपार्टमेंटा कडल्यान. म्हणटकीर तेजे खातीर आमी सगळ्या कडेन नेम ऑफ वर्क्स आनी तुमचे हें आसा तें मागलें तेंचे कडेन. म्हणटकीर आमी ते एप्रुवलाक धाडटले आनीक एप्रुवल मेळ्ळें म्हणटकीर तें काम स्टार्ट करपाक मेळटा. पूण न्यू सर्क्युलर येयल्लो आसा की ट्रायबल डिपार्टमेंटाचो त्या खातीर एसटी खंय इम्प्लिमेंट जातलो तेजो आमकां कळोवचें म्हणून आनी एप्रुवल घेवचें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.